सरकारान हेची नोंद घेवची आणि आमकां चिंबलकारांक हांगासर न्याय दिवपाचो प्रयत्न करचो। दुसरी गोष्ट मी आता पळयता हांगासर गांव म्हटल्या बरोबर हांगासर सरपंच आसूंक जाय आसलो, पंच आसपाक जाय आसले, कारण ऑलरेडी कार्यक्रम आमी हे केल्लो। आयज आमदार आसूंक जाय आशिल्लो, येवंक ना, तांकां हेचे हांगासर कांयच पडलेलें ना। तेंचे स्वताचो जो कितें हें आसा हांगासर जे कितें तांकां वाटे मेळटले हें सगळें जाल्या बरोबर त्या वाट्यान ते खूश आसा अशें आमी म्हणटा। आनी परतून एकदां मागता सरकारा कडेन की हो हें आसा तो प्रकल्प जो आसा ते हांगासून रद्द करचे, स्क्रॅप करचे, जसो तुमी IT पार्क केल्लो तसो। देव बरें। दिसभर आसतलो तुमचो? हय, दिसभर आसतले। हो जो आतां आमचें उपोशण जें आसा आयज जें सुरू जालां, आयज तारीख 28 ते 3 तारीख पर्यंत आमी हांगासर उपोशणाक बसतले, कारण 4 तारखेक आमची व्हडली जी महासभा जी आसा ह्याच जाग्याचेर जातली, व्हडली महासभा। तुम्ही चिमला घराघरान भोंवन येयल्ले सांगला लोकांक? आयचो जो आसा न्हू, आयज तुमी जाणा न्हू, खबर आसा तुका, आयज आमच्यो धालो कळ्ळें न्ही। कितें आसा जेन्ना आमचे कितें म्हणटा तें पारंपारीक जो हें जो देवाचें देवस्पण कशें न्ही तें धालो म्हटल्यार, जेन्ना तें आसा तेन्ना लोकांक हें करप बरोबर कळ्ळें। पूण आतां आमी कितें 1 तारखेची मिटींग घेतली, आमी मशाल भोंवडयतले आमचें जें ज्युरिडिक्शन जें आसा, चिंबलची आमची हद्द जी आसा, आख्ख्या चिंबलाक मानशेर धरून हेवटेनच्यान सगळ्यान शिरेन गांवान पर्यंत आमी मशाल मिरवणूक काडटले, जागृती करपाक की लोकांनी 4 तारखेर जे आसा ह्या सभेक येवचे आनी तेंच्यांनी कितें करचें, आपलो जो विरोध जो आसा तो हांगासर नोंद करचो की आमकां हांगासर तुमी ते हें का रिवोक करा आनी कितें करा लायसन। आतां आमी कांय म्हणचे ना तें, कळ्ळें न्ही, पाड पडलो तेंचे, पाड पडूं, कळ्ळें न्ही। आमी तें कांय म्हणचे ना, आमी एकूच मागता आतां व डायरेक्ट तुमी स्क्रॅप करप। कितें तुमच्या लायसनाचें आनी कितें कितें जें तुमी कितें केल्लें आसा, कर्मां केल्लीं आसा, दिलें न्ही तेंच्यांनी चोरान द्या, कोणी आमच्या सरपंचान केलो ना आमचो विश्वासघात, तेजे कडेन आनी कितें परते परते आमी कितें करतले? तेका कितें आसा तो आमी जाप आसा तो आतां आमच्यो 2 आतां ग्रामसभा आसा त्यो पेंडींग आसा, कळ्ळें। त्या ग्रामसभेन आमी तांकां तो जाप विचारतलो, आमचे 3 ठरावाचें कितें जालें, हेका लागून तुवें तें लायसन आसा तें तेंचें हें केल्लें, रिजेक्ट केल्लें, अशें कितें जालें की जेका लागून तुवें हें केलें, तांकां लायसन दिलें आमचो विरोध आसतना, आनी 6 जे डॉक्युमेंट आसले ते कमी आसले तितून तेज्या एप्लिकेशनान, ते कशें तुमी हें केलें। सो अशा प्रकारे हें आसा तो आमी सगळो जो हें आसा आतां पयलो तुमी, आमी पयर तुमकां सांगिल्लें की आमी पंचायतीन वयतले म्हणून तांकां विचारपाक, पंचायतीन ना ते, कळ्ळें न्ही, ना, पूस मारली। तुम्ही वयतले म्हण म्हाका दिसता ते येवंक नासले दोगूय। कितें आसा, वयतले न्हू, आतां आमी केन्ना वचूंक शकता, जर तर तें कळ्ळें न्ही आमकां तें आसा म्हणून, आमी वयतले न्ही, आमी वयतले आनी विचारतले तेंकां जाप, बाबा तुमी अशें कित्याक केलें काय म्हणून, बरोबर न्ही। सो सांगपाचें कशें आसा की, आनी म्हाका दिसना, हें हांव आतां उलोवन दाखयता, म्हाका दिसना हो जो सेक्रेटरी आसा न्हू, बाब रोहनाक बी सांगून तो कितें करतलो सांग पळया, आपली ट्रान्सफर म्हणटलो, हांगा आपल्याक तांकां फेस करपाचें ना म्हणटलो, कळ्ळें न्ही, आपली ट्रान्सफर मार म्हणटलो, आमकां तांकां तोंड दाखोवपाचें ना, कारण ताका खबर आसा तेजे फुडें कितें जातलें तें, कळ्ळें। आनी सरपंचाकूय खबर आसा, सरपंच आतां आमच्या जेडपीक तिका फक्त तेजें आपलें हें पडलेलें आसा, पॉलिटिक्स पडलेलें आसा। तुमी जाणा न्हू तिणें कसो बायट दिला तो, जेन्ना तिका युनिटी मॉलाच्या बद्दल विचारलें तेन्ना कितें बायट दिला तो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, तो म्हाजो विशय न्ही, तो सरपंचाचो विशय, बरोबर न्ही। पण हे असले जे हे जर आसा जर जाय जाल्यार आयज तेंच्यांनी सगळ्यांनी हांगासर येवपाक जाय, आमकां हें दिवपाक जाय, बाबा आमी तुमचे बरोबर आसप। सो हांव तितकेंच म्हणटा। नमस्कार गोंयकारांनो, आनी तुमकांय देव बरें करूं, तुमी येयले म्हणून। आयज आमी आमचे ट्रेडिशनल वेशभूषा घातलेली आसा आनी स्पेशली हांव बिरसा मुंडाचे भगवान बिरसा मुंडा आसा तेजी वेशभूषा केल्ली आसा। आतां आमचो बिरसा मुंडा जो आमचो तेजी एकूच प्रेरणा आहा, जल, जमीन आनी जंगल हें वाचोवपाक जाय। जर आमचे जंगल वाचतले, जमीन वाचतली, जल वाचतले जाल्यार आमी आदिवासी आहा ते वाचतले, नाल्यार आमी वाचपाक ना। तो तेणी ब्रिटिशा विरुद्ध तोचोच लढो दिल्लो, तोय 25 वर्साचो भुरगो आसलो आनी आपले ट्रायबल जे कम्युनिटी आहा तिंका एकठांय करून तो ब्रिटिशा विरुद्ध लढटालो, कित्याक तेवूय जंगलाचेर हडप करपाक येयल्ले।
तशेंच आमी आमच्या गांवचे चिमला शिरेन गवलेबाड गांवांत जितले ट्रायबल आहात तितल्यांनी एकठांय जावन आयज आमी जो युनिटी मॉल जाता ते जंगल आमी वाचोवपाक जाय. आयज जर आमी वाचयना जाल्यार आमी सोंपतले. आमचो अस्तित्व म्हणटा तो उरपाक ना. आयज आमी आमचो गांव जर वाचोवपाक भायर सरोंक ना जाल्यार हे गव्हर्नमेंट आहा बीजेपी ते आमकां सोमते सोंपून उडयतले. आनी हांव आमच्या गांवच्या लोकांक मागता आमची जेन्ना 4 तारीख व्हडली मिटींग जातली तेन्ना तुमी हजर रावचे. कित्याक हो इश्यू आमचोच न्हय, हे लोकांचोच न्हय, फूल गांवचो इश्यू. आयज इतले लोक जमा जाल्ले आहा. आमच्या जेन्ना आमी उलो केलो आतां आमकां खबर आहा थोड्यांक धालो चालू आहा, थोड्यांचे आनी कितें कामां आसा, पूण तुमी ही कामां मातशी धालोचर बाकीची कामां आसा. खूब भुरग्यांक पयलीं आयज गरोवपाक गेला ते आयज तुमी हांगा आसपाक जाल्ले. आयज तुमचो गांव हो, आयज तुमी वाचोवपाक जाय हो गांव. हो आमचोच न्हय, हो आमचे भुरगे येता तिंचोच न्हय हो गांव. तुमचोय गांव, तुमच्या भुरग्यांचोय गांव. तुमी आयज वाचोवपाक जाय. आनी ही सरकाराक स्पेशली सांगता आमच्या हल्ल्या आदिवासींक हत्याराची गरज ना. आमी हल्ल्यांक म्हणून हत्यार करपी जे आमचे बोळयो आसा, नाणे आसा तिंका हत्यार करपी. आनी आमी लॉ ऑर्डर मानता म्हणून आमी आयज जोगी आसा. आनी आमी कोर्टाच्या ऑर्डरीक आमी आयज कोर्टाची ऑर्डर 8 तारखेपर्यंत आमी तशें रावल्ले आसा. नाल्यार आमी पासून हत्यार उगोवपाक कमी ना आदिवासी. सो हांव सरकाराक इतलेंच सांगता आमची जमीन आसा ती सोड आनी आमकां हो प्रोजेक्ट नाका. कित्याक आमची तितलीच जमीन उरलेली आसा आनी आमकां युनिटी मॉलाक अपोज ना. जी जमीन ती हे केला पळय, एक्वायर केला ती जमीन ती सारकी ना. कित्याक तितलेच जंगल आमचे उरलेले आसा आनी ते सायडीक तळे आसा. सरकारा कडेन इतल्यान मागता की आमकां युनिटी मॉल नाका आनी थंयसर जाता तितले बेगीन स्क्रॅप करून दुसऱ्या कडेन व्हरचो. देव बरें करूं. नमस्कार, माझे नाव महेश. हांव हांगासरलो ट्रायबल. आनी जो सगळ्यांचो डिमांड आहा हो युनिटी मॉल आनी प्रशासन आमकां हांगा नाका म्हणजे नाका, फूल स्टॉप. आनी खंय व्हरचो तो. बिरसा मुंडाचे आमी सगळे अनुयायी आनी बिरसा मुंडान जसो नारो दिला जंगल आनी जमीन हे आमी राखून दवरपाचो हांगा प्रयत्न करता. आनी हे जे उदक आहा हे भावी पिढी खातीर राखून दवरूंक हेका लागून आमी लढो दिता. आनी हे उदक हे जे तळें आहा हे भावी पिढीक आमकां जाय. तुमी पळयला फ्रॉम लिबरेशन आमचो पयलो चीफ मिनिस्टर भाऊसाहेब बांदोडकर नंतर हुंयचोच एक पॉलिटिशियन येवंक ना जेणी साबार गोंयकाराचें बरें चिंतलां. कोणेच चिंतूंक ना. आतां पर्यंत जितले पॉलिटिशियन येता ते फक्त आपले तिजोरीच भरूंक लागून येता. तिचो एक व्हडलो एजेंडा आसता की आपलें कशें भांडवल वाडपाचें हेच तेंचो हेतू आसता. आनी त्या कारणान गोंयान हुंयचेच वाठारांचें ना हुंयच्या ट्रायबलांचें बरें जायना. हे फक्त आपलें भांडवल वाडोवंक जाय म्हणून हे सगळे दोंगर बांगर सगळे काबार करून हे सगळी नाशाडी करून फुडें चल्ला. कोण आमच्या ट्रायबलांचें कोणूच कितें बरें चिंतिना. आनी हे परत एकदां सांगता हो प्रोजेक्ट आमकां नाका म्हणजे नाका, फूल स्टॉप. सगळ्यांक तुमकां येवकार. जे आमी 25 तारीख सांगलेले की आमचे जे महायुद्ध आसा हे बीजेपी सरकार, हे कौरव रूपी बीजेपी सरकार आणि त्यांची कौरव रूपी सगळी पंचायत, BDO, DOP, सगळे GTDC आणि सगळी यंत्रणा गव्हर्नमेंटाची त्यांच्या अगेन्स्ट आमी चिंबलकार पांडव म्हणून फाईट करतले. देवी चिंबलकानीक वंदन करून, देव बाळगिणकराक वंदन करून, आमची तयार लेख तिका मान दिवन आणि आमचो भगवान बिरसा मुंडा आसा तेजो आशीर्वाद घेवन आमी आयज जे हंगर स्ट्रायक चालू केल्लो आसा या हंगर स्ट्रायकाची थोडी आमी मॉडॅलिटीज तुमकां सांगता. आयच्यान हो हंगर स्ट्रायक चालू जातलो आणि 3 तारखेन पर्यंत स्ट्रेच जातलो. कित्याक 4 तारीख ह्याच जाग्याचेर आमची रॅली व्हडली मिटींग आसा. आता आयज आमी सकाळी 10 ते 5 पर्यंत 3 तारीख पर्यंत बसतले आणि फाल्यांच्यान आमचे बाय चेन हंगर स्ट्रायक जातले. थोडे फाल्यां बसतले, थोडे परवा बसतले. असो चेन हंगर स्ट्रायक आमी करतले. आणि हंगर स्ट्रायक म्हणल्यार कांयच आमी अन्न ग्रहण करची ना.
सकाळी 10 ते सकाळी सांजचे 5 पर्यंत आम्ही काय खावची ना. सो अशी आमची मॉडेलिटीज आहा. वो हंगर स्ट्रायक एकूच एक लोकशाहीन आमकां हक दिल्लो आसा, डेमोक्रेसीन आमकां रायट दिल्लो आसा की एक गांधीगिरी टायपान जेन्ना सरकार आनी सरकाराची डिपार्टमेंटां लोकांचे कांयच आयकना तेन्ना आमकां असले स्टेप्स घेवचे पडटा. आनी हे महायुद्ध आयच्यान चालू जाल्लें आसा. जशें की आमच्या सगळ्यांनी सांगलेलें आसा की पंचायतींनी आमी ते दीस वचपाक ट्राय केल्ली. 2-3दा आमी थंय वचून पळयलें, मात आमकां कोणूच मेळोंक ना. ते कित्याक येवंक ना, ते कित्याक नासले ते तुमी तांकांच विचारपाचें. तांकां धारेर कशें धरूंक जाता आमी धरतलेच. मात हे एकूच डिमांड आमचो आहा की वो युनिटी मॉल आनी बाकीचे प्रोजेक्ट्स प्रशासन स्तंभ जावं ते आमकां हांगसर चिंबलान नाका. एकूच डिमांड. ते कित्याक नाका, तेंचे कितें रिजन्स आसा, टेक्निकल ग्राउंड्स कितें ते आमी वारंवार तुमकां सांगलेले आसा आनी ते जग जाहीर आसा कित्याक नाका ते. सो तेका लागून आमचो एकूच डिमांड आसा आनी हो डिमांड आमी प्रखर पद्दतीन आयज ह्या हंगर स्ट्रायकान करतले आसा. आनी एका जबाबदार हे युनिटी मॉल आमचे जे थोपला एका जबाबदार जसं की सांगला हो बीजेपी गव्हर्नमेंट आसा आनी बीजेपीचे आमदार आनी बीजेपीचे मिनिस्टर्स आसा आनी ही बीजेपीची पंचायत आसा. एके वाटेन हे युद्ध आमचें चलता, एके वाटेन आसा हो युनिटी मॉल आनी एके वाटेन तुम्ही पळयता युनिटी ऑफ विलेजर्स. ते म्हणटा तेंचें नांव दिलां ताका एकता मॉल म्हणून. ही आमची युनिटी विलेजरांची एकता. आयज ह्या सरकारान सगळ्या लोकांक हांगा भुकेक लायला, हांगा भुकेक रावा सांगला, हांगा स्ट्रायकार बसचे पडले आमकां. एक्चुअली हो रोड हो सर्वीस रोडाचो आनी सर्वीस रोडाचो हो सायड रोड त्या रस्त्यार आमकां बसचे पडला. फक्त एकूच कारण की हो सरकार आमच्या सरकारी डिपार्टमेंट आयकना. आनी जशें की सांगले की परत हे आमकां करचेच पडटले. हो एग्रेसीव रूप आतां हे जे आमचे युद्ध आसा ते खूब एग्रेसीव वयतले. सांगपाचें म्हटल्यार एका जबाबदार आसा आमचो आमदार तेका रुदोल्फ फर्नांडीस आनी उर्फ रुद्रप्पा म्हणटा तेका आमी, तेका नांवूय धरलेलें आमी रुद्रप्पा म्हणून. तेजी आयज अशी हालत जाल्ली आसा. आमी पळयले झेडपी इलेक्शनाक तो लुपोन भोंवतालो. तो शिरेन सारको भोंवंक ना, तो गवडे भटन सारको भोंवंक ना, गांवांत किल्लांत तो सारको भोंवंक ना. साजू सोड तो इंद्रानगरान तो लुपोन भोंवला. ही तेजी हालत जाल्ली आसा. आनी फुडें जे केन्ना तो गांवांत दिसतलो, आमच्या चिंबला गांवांत दिसतलो तो लुपोनूच भोंवतलो. ही तेजी लायकी आयज जाल्ली आसा. एका आमदार म्हणप काय कितें म्हणप तेच कळना. परत तो स्टेटमेंट दितालो. पयलीं तेणी स्टेटमेंट दिलें आपूण मेजॉरिटी आहा थंय आहा खंय. मेजॉरिटी म्हणल्यार कितें? हे पळय मरे हे मेजॉरिटी आंदोलन खंयच्याय विलेजरान सांगला की युनिटी मॉल जाय म्हणून. सांग ह्या रुद्रप्पाक आमी विचारूंक सोदता खंयच्या विलेजरान सांगला युनिटी मॉल जाय म्हणून. आयज मेजॉरिटी सांगता युनिटी मॉल नाका म्हणून. तर तुवें आसपाक जाय आसलो. तुजें ते झेडपी आहा, तुजी ती पंचायत आहा, तुजें सगळें मंडळ आहा ते हांगा आसपाक जाय आसलें. आयज तुजी लायकी तशी आहा आनी जशें की भाऊन सांगलात हेजे फुडें तुजी लायकी तीच जातली. जेन्ना तूं लोकांक चिंबोलकारांक यूज केला, इतली वर्सां तुमी आमकां यूज केला फक्त तुमच्या वोट बँका खातीर, तुमच्या सहलियती खातीर. तुमकां जाय तेन्ना तुमी यूज केले. बट आतां आमी ठरयला ही चळवळ जी आसा ह्या युनिटी मॉलान जे इन्वॉल्व आसा, तो टुरिझम मिनिस्टर जावं, रुदोल्फ फर्नांडीस जावं, मागीर पंचायत जावं, मागीर GTDC जावं, मागीर आमचो प्रमोद सावंत जावं. आनी आयज मुद्दम हे चडशे लोक आमचे आहा ते ट्रायबल लोक आनी बाकीचे आमचे चिंबोलचे लोक आसा ते आमचे वांगडा आसा. गोंयकार म्हणटा वांगडा आसा. आनी CM सदांच म्हणटा की तेजो खंय DNA खंय, तेजो DNA खंय ट्रायबल DNA. आनी तेजे खंय सामाजीक आनी भावनीक नाते आमचे आहा, रक्ताचे नाते ना खंय. आयज तेजे जर रक्ताचे नाते असले जाल्यार CM हांगा आसतलो आहलो. आनी मुद्दम हो स्पॉट आमी हांगा केला की ताका दिसोंक जाय. हे प्रमोद सावंताक दिसोंक जाय. हे फुडले 8 दीस तो हांगासून येतलो आनी वयतलो, ताका दिसोंक जाय. तर तेजे लॉजेन तेजे दोळे सकयल पळोवपाक जाय की हे ट्रायबल रक्ताचे ट्रायबल हांगा बसला आनी आपूण कसो तांकां म्हणटा की सामाजीक आनी भावनीक नाते आसा म्हणून. सो हे सांगपाचें एकूच की हे सगळे जे आहा आमी आयज आमचे बायगिणकाराचे सिमेचेर तेंच्यांनी हात घातलेलो आसा. आमी सगळे आयज बायगिणकाराचे अवतार
आम्ही आय चिमलकानीचे पूत एके वाटेन आसा हे बीजेपी सरकार, एके वाटेन आसा व GTDC, एके वाटेन आहा व पंचायत, एके वाटेन हा व्हिडिओ आणि एके वाटेन आसा आम्ही हे आमचे बायगिनकराचे अवतार, आम्ही बिरसा मुंडाचे अवतार. सो आमचे हे आंदोलन आसा ते प्रकार जातले व इमिजिएटली व युनिटी मॉल स्क्रॅप करपाक जाय. देव बरें करूं. आनी कोण उलयता? चल. गव्हर्नमेंट म्हणटा की तेंचे कडेन सगळे NSCs आणि डिस्ट्रिक्ट कोर्टात म्हणटा ते तेंच्यांनी स्टे हाडूंक नाशिल्ली म्हणून. ना तशें ना ते ती हांवें कालूय एक्सप्लेन केलें. एक तुमकां व्हिडिओ हांवें शेअर केल्लो. जे केदार नायक जो टुरिझम डायरेक्टर आसा तेणी स्टेटमेंट कितें केला की सगळे NOCs आसा आणि इन्क्लुडींग पंचायत NOC. हांव सांगूंक सोदता हे काम जे चालू जाल्लें ते सप्टेंबरान काम चालू जाल्लें आणि जे NOC मेवला GTDC जी NOC म्हणून ती 6 डिसेंबराक मेवला. सो फर्स्ट क्वेश्चन केदार नायक म्हाजो आहा की सप्टेंबर टू डिसेंबर पर्यंत 6 डिसेंबर पर्यंत तुम्ही ओग्गी कित्याक आसले, तुम्ही कित्याक स्टॉप करूंक ना काम ते. आणि जी NOC दिला पळय पंचायतीन ती इल्लिगल आणि वॉइड आसा. वॉइड कशी आसा? जेन्ना 6 तारीख तुमच्यांनी NOC दिला, 7 तारखेक डिस्ट्रिक्ट कोर्टान जी BDOची ऑर्डर आसा आणि DOPची ऑर्डर आसा पळय तेगेर स्टे हाडलेले आसा. म्हणजे पंचायतीन जी लायसन दिला, पंचायतीन जे कन्स्ट्रक्शन लायसन दिला ती फोर्टनायट बॉडी मिटींग घेवंक ना ती आणि ग्रामसभा घेवंक ना. ती 47B अंडर सेक्शनाच्या अंडर घेतला. 47B सेक्शन कितें म्हणटा? कोर्ट जर म्हाका सांगता NOC दी म्हणून आपूण दितलो. आता कोर्टान सांगले, कोणी सांगले? BDOन सांगले, DOPन सांगले. केन्ना सांगले? 5 तारीख सांगले की आमकां लायसन GTDC लायसन दी म्हणून. मात 6 तारीख नेक्स्ट डे 6 तारीख त्याच्या वयलो कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्टान कितें सांगले? ज्यो BDOची ऑर्डर आसा आणि DOPची ऑर्डर तुमी ती ऑपरेट करूंक शकना. म्हणजे विलेजरांक आमचे जे विलेजर्स आहा ते कोर्टान गेल्ले तेंकां इंटरीम रिलीफ मेवले आणि तेगेर स्टे मेवली. एक्झिक्युशन आणि ऑपरेशन ते दोन्ही ऑर्डरांचे करूंक मेळना. ओके. तरी पूण 6 तारखेकूच पंचायतीन ते NOC दिला. तो आम्ही म्हणटा की कायद्यानसून ती रॉंग आसा आणि वॉइड आसा. पूण GTDC म्हणटा की कोर्टान म्हणटा तो कन्स्ट्रक्शन लायसन ऑन रिकॉर्ड घेतला पूण स्टे ऑर्डर दिवंक ना म्हणटा तो कोर्टान, डिस्ट्रिक्ट कोर्टान. ना कन्स्ट्रक्शन लायसन स्टे ऑर्डर आहा पळय जी 6 तारखेची ऑर्डर आहा पळय तेगे स्पेसिफीक बरयला की जी इंटरिम रिलीफ इज ग्रांटेड टू द एप्लिकंट आमचो गोविंद बाब आसा एप्लिकंट तेंकां मेळयलें की जी ऑर्डर आहा BDOची आणि DOPची तेगेर स्टे आणि ऑपरेशन ते दोन्ही ऑर्डरचे बेदीच्यारूच कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिला आणि आयज जे काम चालू चल्ला पळय ते कन्स्ट्रक्शन लायसन्स मेळ्ळा म्हणून चालू केला. सो आम्ही कितें म्हणटा कन्स्ट्रक्शन लायसनाचेरूच स्टे आसा. जर तुझं कन्स्ट्रक्शन लायसनूच रॉंग आसा जाल्यार तूं काम करूंक शकना. आणि ती आता 17 तारीख पर्यंत असली. 17 पासून ते आता पुढे तेगे डिस्कशन चालू आसा आणि 8 तारीख ती पोस्टपोन केला. डिपार्टमेंट खंय तरी मिसगायड करतालो. डिपार्टमेंट मिसगायड म्हणून आम्ही काल प्रेस कॉन्फरन्स गेली आणि प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन ते क्लियर केल्ले आसा. आणि तेगे आम्ही व्हिडिओ काढलेलो आसा, आमचे दाखयला आसा की त्याच तारखेक तुम्ही ऑर्डर कोर्ट डिस्ट्रिक्ट पास करता स्टे ऑर्डर त्याच तारखेक पंचायत NOC दिता. ती NOC रॉंग आसा. आता इथून पंचायतीचो रोल कितें आसा तो आमकां क्लियर करपाक जाय की इतले दीस पंचायतीक ग्रामसभा घेवंक मेळोंक नासली बिकॉज ऑफ कोड कंडक्ट. फोर्टनायट मिटींग घेवपाक मेळोंक नासली. सो आता ती ऑर्डर जी आहा डिस्ट्रिक्ट कोर्टाची ती आता पंचायतीच्या मिटिंगेन वयतली. सो ते कितें करतले कितें ना करतले ते आमकां खबर ना. आमकां जाय की हे विलेजर्सांक हो प्रोजेक्ट नाका. कोर्टान आसूं कितें ते नाका. आमकां विलेजरांक हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून नाका तो स्क्रॅप करचो. आमदारा कडेन तुमी उलोवप बीन केल्ले? आमदाराक आनी कितें उलोवपाचें? आमदाराक आनी कितें उलोवप? इतलें आतां कळना तेका गाराणें घातलें मरे देवाक भिना मरे. हो देवाक भितलो कसो? हो फोटींग आमदार जे महालक्ष्मीचो फोटींग तिने सोपूत घेतलो. आमचे बांबय खुर्सात फोटींग सोपूत घेतलो आणि हो आमचो देवाक भितलो आमचे विलेजरांक भितलो म्हणून हो लुपोन भोंवतालो. हो असो दीस येतलो तेका नेक्स्ट टायम तेजे खाड आहा पळय ते खाड काडून तेका भोंवचें पडटलें. म्हणजे आपूण रुद्रप्पा न्हू म्हणून दाखोवपाक तेका भोंवचें पडटलें. अशे दीस हे रुद्रप्पाचे चिमलान येल्ले आसा. आमी जेन्ना तेका विचारलें तो सदांच म्हणटा की तो ना तोच म्हणटा की मेजॉरिटी हांवें क्लियर केलें केन्ना आमकां दिसची पडना. तो मेजॉरिटी म्हणटा नाका म्हणून. सो तिने हांगा वचपाक जाय. सिंपल. जर तो म्हणटा मेजॉरिटी लोक तिने दाखोवपाची खंयची मेजॉरिटी. अजून पर्यंत आमी एका विलेजराचे व्हिडिओ पळोवंक ना नाजाल्यार एका विलेजराचे एक बायट पळोवंक ना की ते म्हणटा आमकां युनिटी मॉल जाय. इवन पंचायतीन सुद्दां पयलीं जे रेझोल्युशन पास केल्ले रिजेक्ट केल्ली फायल. सो आनी कितें जाय? अरे ग्रामसभा इज कॉन्स्टिट्यूट एंटायर विलेज 12,000 लोकांची ग्रामसभा
3 फाटी रेझोल्युशन पास केलं ते मेजॉरिटी न्हू जालें न्हू आनी कितें जाय तुम्ही पंचायत विचारूंक पयलीं तुम्ही रिजेक्ट केल्ले प्रोजेक्टाक आणि आता तो मेळत ना जर आमकां आतां आपली लिपा खेळटा कितें खेळटा आमकां खबर ना तो मेळत ना आमकां आणि तेकाच लागून आमी जे आतां फोर्टनायट मिटींग आसले आनी ग्रामसभा आसतले तेन्ना हो इश्यू परत घेतले पळया तशें आसा तुमी आतां कोर्टाच्या हेच्या बाबतीत जे पळय तुमी विचारले 6 तारखेच्या नंतर 17 तारीख हियरिंग आशिल्लें कोर्टाचे डिस्ट्रिक्ट कोर्टाचे ओके सो GTDCच्या बाजून सांगलें गेलें की 6 तारखेर आमकां ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन लायसन मेळ्ळें तेन्ना ही जी स्टे आसा ती वेकेट करची म्हणून त्या बरोबर आमच्या एडवोकेटान कितें म्हटलें आमच्या एडवोकेटान कोर्टाक सांगलें वी आर द पेटिशनर आमी हांगासर तुमचे कडेन स्टे मागपाक येयल्ले तेन्ना आतां ते सांगता म्हणून तुमी कितें ही स्टे वेकेट करतले वेकेट करूंक शकना कारण कितें आसा जे आमी मुद्दे मांडलेले आसा थ्रू पेटिशन तेजेर अजून आर्ग्युमेंटूच जावंक ना अथवा तेंचो ऑपोजिशन जे आसा GTDCचो तेजेर रिप्लायूच येवंक ना मग म्हणटकच आयज 17 तारखेर तुमी ती जी स्टे दिल्ली आसा ती तुमी वेकेट कशें करूंक शकता सो तेका लागून कोर्टान ते मान्य करून घेतलें की तो तशी स्टे आसा ती कितें करूंक शकना काडूंक शकना ओके म्हणून तांच्यांनी कितें म्हटलें की ही जी स्टे आसा नेक्स्ट हियरिंग म्हणजे काल आमी जे घेतला पळय काय 8 तारखेपर्यंत ती एक्सटेंड केली आसा 8 जानेवारी म्हणटा तुम्ही सांगता पळय हय तेजे हे जे 17 तारखेर दिला पळय हय तीच कंडिशन आसा सेम अप्लायड सेम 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 काय फक्त हियरिंगूच फुडें घेऊन गेला ना कंडिशन सेम आसा कंडिशन स्टेटस को कितें आसा तो आसा फुडें तो स्टे इज एक्सटेंडेड कळ्ळें न्हू ओके मागीर तशें जर कंडिशन जर घालपाचें आसलें तर इट इज एज इफ इट इज वेकेटेड स्टे इज वेकेटेड असो तो धरून जाता न्हू So- कोणीय तुमकां लिगल जो कोणी आसा न्हू तो कोणीय सांगूंक शकतलो स्टे जे कंटिन्यू आहा ती 8 जानेवारी जानेवारी पर्यंत पर्यंत आमचे म्हणणे कशें आसा जो पर्यंत तुमी आर्ग्युमेंट आयकून घेना आमची बाजू आयकून घेना यू कांट वेकेट बिकॉज देर आर सो मेनी एलिगेशन्स ऑन BDO DOP हांचेर एलिगेशन आसा तेंच्यांनी कशे प्रकारे हें केल्लें आसा तें हायजेक केल्लें आसा तें सगळें लक्षात न्ही अरे बाबा जेन्ना पंचायत जेन्ना रिजेक्शन करता काय न्हू तेंकां तेंचें लायसन कंस्ट्रक्शन लायसन आमी तुमकां दिना म्हणून कंडिशन जे हें आसा न्हू तेंचे डॉक्युमेंट तेतून नाशिल्ले आनी म्हणून अशें म्हणटा हांव की तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार BDO ही हेची एप्रोप्रिएट ऑथॉरिटी न्हू ज्युरिडिक्शन न्हू तेंचें अपील फायल करपाक ओके DOP आशिल्लें थंयसर तेंच्यांनी 15 दीस कित्याक खातीर काडले की जेंचे कडेन ते पळय ते डॉक्युमेंट नासले न्ही ते तेन्ना तेंच्यांनी 15 दिसां भितर ते सगळे जमयले कळ्ळें न्हू आनी मागीर आसा ते बरोबर 6 तारीख आसा ते तेंच्यांनी केलें मॅनेज केलें आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हें मागलें एक दुसरी गोश्ट आयज आमी हांगासर उपोशणाक बसलेले आसा आनी जास्त करून हांव आमच्या चिंबल ग्रामस्थांक सांगूंक सोदतां धरून इंदिरानगर धरून धारवाडकर हांगासर जी कॉलनी आसा तांकां धरून कारण हांगासर खुबशे मायग्रंट रावता तुमी हांगासर आमचे चिंबलकार जाल्ले आसा जे कितें तुमकां दाखले जाय सगळे कितें कितें NOC जाय आनी कितें जाय त्यो सगळ्यो तुमी पंचायती कडसून घेता तो तुमी आतां चिंबलकार जाल्ले आसा आनी हो जो लढो जो आसा फुडें हेज्यान फुडें तुमच्यो ज्यो सगळ्यो फॅमिली ज्यो आसा त्यांचो उत्कर्श तेजें बरें हांगासर ह्याच गांवांत जावपाचें आसा आनी जर तर हो तुमचो गांव जर साल्वार जर जालो जाल्यार तुमच्या भुरग्यांचें बरें जातलें सगळें जातलें तेन्ना अशें हांगासर आमकां ज्या तरेन वास येता हालींच आतां ZPचो रिजल्ट जालो त्याच बरोबर फुडें आतां 27 इलेक्शन आसतलें तुमकां खूब कितें दिलां आश्वासनां दिलां तुमचें अशें अशें आमी बरें करतले आनी कितें करतले म्हजें घर तुमकां दितलें आमी काडून
पूण चिमलान जास्त करून माझ्या इंदिरा नगरच्या भावांक सांगता, तुमचे जे थंयचे जे मेंबर जे आसा, पंचायत मेंबर आसा, जर तुमकां लोकांक जर रावपाचें आसा जाल्यार आमी चिमलकार जशें आमच्या गांवचें बरें चिंतता, एक मतान हांगासर जमता, त्याच प्रमाणे इंदिरा नगरचे आमचे लोक, त्याच बरोबर धारवाडकर ही जी कॉलनी आसा हांगासरले आनी खंय कोण जे मायग्रंट येवन हांगासर स्थायीक जाल्ले आसा, तेंच्यांनी विचार करून जो कितें तुमचो ब्रेन वॉश करतलो आमचो आमदार अथवा आमचो सरपंच अथवा तुमचे मेंबर, तांकां बळी पडू नाका. आणि जर तर तुम्ही जर तांकां जर बळी जर पडले जर जायत आनी अशें दिसलें आमकां की तुमी आमकां चिमलकारांक हो गांव सांबाळपाक सपोर्ट करिना म्हणून, जाल्यार इतकेंच आसा, हांगासरले चिमलची जी शांती जी आसा, पीस जे आसा, ते नश्ट जातले. हे बाब रुदोल्फ फर्नांडीस सरपंच संघाचे मेंबर जे आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हण अथवा हांगासरले आमचे गोंयचे गव्हर्नमेंट आसा, तांकां हांव सांगूंक सोदतां, हांवें कालूच स्टेटमेंट केल्लो आसा, हे जे आसा हांगासर इंदिरा नगर अथवा मायग्रेटेड सगळे आसा, या आमी चिमलचे शेतकार आमी सगळे ओगी आसा म्हणून तुमची ती घरां आसा थंय. आणि जर तर या आमी चिमलकार एकदा उठले जर जायत, जे सरकारान तुमकां म्हाजें घर आनी हें तें दिवपाचें जे प्रलोभन दिल्लें आसा, तेचो तुमकां कांयच फायदो जावपाक ना, एकदा चिमलकार उठले जाल्यार. म्हणून म्हजी तुमकां हात जोडून विनंती आसा की 4 तारखेर जे हांगासर आमचें शक्ती प्रदर्शन जातलें, वो आमकां प्रकल्प नाका म्हणून स्क्रॅप करचो म्हणून, तेन्ना प्रत्येक इंदिरा नगराचो वासी, त्याच बरोबर बाकीचे जे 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 कोण मायग्रंट आसा, तेंच्यांनी आमकां साथ दिवची अशी तुमी अशी धमकी अशी समजू नाका. कारण हांव जें कितें उलयलां तें सत्य आसा. हांव सदांच म्हणटा, अन्याय करणाऱ्या पेक्षा अन्याय सहन करता न्हू तो जास्त गुन्यांवकार आसा. आयज आमी हांगासर जे कोण बसलेले आसा, आमच्या गांवचे जे आमच्या जाणट्याचे आमी वंशज आसा, गेली 45 वर्सां आमी हो अन्याय सहन केलो. आणि जेन्ना आमचो हो उद्रेक जातलो, आणि हो उद्रेक जो आसा बाब प्रमोद सावंतान आणि भाजपा सरकारान लक्षात दवरचो. जर तर हो प्रकल्प जर तर तुम्ही हांगासून जर हे करिना, स्क्रॅप जर करिना, चिमलान कितें जातलें त्याचे परिणाम तुम्ही पळयतले. आमच्या इंदिरा नगरचे जे ह्या आसा लोक, तांकां गटारांत रावचे पडटले. हें हांव सत्य उलयतां, सत्य, हे धमकी न्ही. कारण जे कितें नुकसान जाल्लें आसा ते आमचें जाल्लें आसा. शेतां कोणाची इबाडलेली आसा, पाड कोणाचे पडलेले आसा, आमचे पडलेले आसा. सो समजने वाले को इशारा काफी है, इतकेंच म्हजें म्हणणें, इतकेंच म्हजें म्हणणें. हांगासर आमी कसलेच तरेची तुमकां धमकी दिना, पूण एकूच मागता, ह्या पॉलिटिशियनांक तुमी बळी पडू नाका. गांवां बरोबर रावपा आनी गांवचो विकास जो आसा आमी करूया. हे उदक, हे तळें जर साल्वार जर जालें, फाल्यां जेन्ना उदकाचो दुश्काळ पडटलो, हेचें उदक पयलें जें आसा तें आमकां चिमलकारांक मेळटलें. तुमी हांगासर स्थायीक आसा तांकां मेळटलें. देव बरें करूं. तांकां बायलांक घे, बायलांचे घे, भाऊ तेंचे घे. उलय उलय, चल चल, मान हालोवन चलना हांगासर. चल हय, चल चल उलय, चल उलय उलय. लास्ट टाइम जेन्ना IT पार्का खातीर हांगा आमी मिटींग घेतिल्ली, तेन्ना रोदोल्फ फर्नांडीस आपले सगळे झाडां पेडां सगळीं घेवन आयिल्लो, आनी थंय
ह्या सेम जाग्यार रोदोल्फ झाडां लायतालो 2 महिने ती शिपून म्हणून घेतली. अरे बाबा रोदोल्फ बाप तुका विचारता हांव आतां बीजेपी सांगता मरे आतां तूं बीजेपी वालो जालें न्ही आतां तूं काँग्रेस वालो ना कितें तुमी सांगतात कितें एक